नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेची मतमेजणी फाल्यां एक्झिट पोलाचेर राजकीय पक्षां मदीं नेटान चर्चा, निकालाची लोकांक उमळशीक. शाळा 4 जुनासानूच सुरू, फाल्यांच्यान सुरू जातलो शाळेंत भुरग्यांचो किलबिलाट. आयज जागतीक सायकल दीस. भलायकी बरी उरपाक सोपो आनी सादो उपाय सायकल वापरप ही संकल्पना. 3 नव्या फौजदारी कायद्यांची अंमलबजावणी गोंयांत 1 जुलय सावन. आतां पुराय खबरो. एक्झिट पोलाच्या अदमासा प्रमाण भाजपा प्रणीत राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीक पुराय देशांत 400 जागे निश्चितपणान मेळटले. ह्या 400 जागां मदीं गोंयांतल्या दोनूय जागांचो आस्पाव आसतलो असो विश्वास मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. लोकसभा वेंचणुकेची मतमेजणी फाल्यां 4 जुनाक जातली. मतमेजणीची तयारी वेंचणूक आयोगा कडल्यान सुरू आसतनाच एक्झिट पोलाचेर राजकीय पक्षां मदीं नेटाची चर्चा सुरू आसा. अब की बार 400 पार ही घोशणा दीत भाजपान पुराय देशांत प्रचाराची मोहीम राबयिल्ली. ही घोशणा फाल्यां निश्चितपणान खरी थारतली. एक्झिट पोलान दक्षिण गोंयचो जागो राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीक दिवंक ना. एक्झिट पोल हो अदमास आसता. दक्षिण गोंय मतदारसंघात 25,000च्या मताधिक्यान भाजपाचो उमेदवार जिखतलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. चडशा एक्झिट पोलाक रालोआक 350 वयर जागे दाखयिल्ल्यान काँग्रेसीन एक्झिट पोल न्हयकारला. एक्झिट पोलाचो अदमास न्हयकारून काँग्रेसीन आपली हार मान्य केल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. भारतान लोकसभा वेंचणुकेत 64.2 कोटी मतदारांचो सहभाग नोंदोवन जागतीक विक्रम केला अशें मुखेल वेंचणूक आयुक्त राजीव कुमार हांणी म्हळां. नवी दिल्लीत प्रसारमाध्यमांकडेन उलयतना राजीव कुमार हांणी सांगलें की US, UK, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जपान आनी कॅनडा ह्या सगळ्या G7 देशांच्या मतदारांच्या 1.5 पटीन चड आसा. ह्या वेंचणुकेत 31.2 कोटी बायलां मतदारांनी मतदान केलें, जे संवसारांतले आतांमेरेनचे सर्वाधीक आसा अशें तांणी सांगलें. ह्या लोकसभा वेंचणुकेत हिंसाचाराची कसलीच व्हड घडणूक जावंक ना. 2019 3,500 कोटीच्या तुळनेत रोख, मोफत वस्तू, ड्रग्स आनी सोरो मेळून 10,000 कोटी रुपयांचे जप्तीची नोंद जाल्या अशें तांणी सांगलें. लोकसभा निकालाक लागून शाळा 2 दीस फुडें धुकलपाची मागणी अमान्य जाल्ल्यान शाळा आनी विद्यालयां फाल्यां 4 जुनासावन सुरू जातलीं. सुटये उपरांत बऱ्याच म्हयन्यांनी विद्यालयांनी परतून विद्यार्थ्यांच्या किलबिलाटाक सुरवात जातली. 11वीचे वर्ग लेगीत फाल्यां सुरू जातले. 9वे यत्तेक राष्ट्रीय शिक्षण धोरण म्हळ्यार NEP लागू जातले. हाका लागून 9वेच्या विद्यार्थ्यां मदीं घुसपागोंदळाची स्थिती आसा. हेर विद्यार्थ्यांचो अभ्यासक्रम पयलीं भशेन आसतलो. सोमारा सगळ्या बाजारांनी चोपड्यो, पुस्तकां, रेनकोट, पेनां हें सामान घेवपा खातीर गर्दी आशिल्ली. दर वर्सा प्रवेशाक लागून 11वेचे वर्ग उसरा सुरू जातात. 10वेचो निकाल बेगीन जाला. चडशा उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी 11वेची प्रवेश प्रक्रिया पुराय जाल्ल्यान फाल्यां सावन हेर वर्गां सयत 11वेचे वर्ग सुद्दां सुरू जातले. उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी 11वेक पयलीं भशेन कला, वाणिज्य, विज्ञान अशा शाखे प्रमाण प्रवेश दिल्या अशी माहिती प्राचार्य मंचाचे अध्यक्ष उमेश नायक हांणी दिली. 12वीच्या गुणपत्रिकेत शाखेचो उल्लेख आसचो विशय आनी गुणांचो उल्लेख शालांत मंडळाच्या गुणपत्रिकेत आसतलो. हाका लागून शाळे प्रमाण प्रवेश दिवपाक कसलीच आडखळ ना अशें तांणी सांगलें. फोंडें तालुक्यांतल्या बांदोड्या गांवांतल्या जैवविविधताय वेवस्थापन समितीन गांवांतल्या 18 अळम्यांच्या प्रकाराचो नव्यान सोद घेतला. सैमीक संपत्तीच्या संशोधन प्रकल्पाचो एक वांटो म्हणून बांदोड्या BMCन फाटल्या 3 वर्सांत सुमार 675 प्रकारच्या अळम्यांचें दस्तावेजीकरण केलां. सोदून काडिल्ल्या 18 नव्या जाती भायर गोंयांत पयलेच खेपे नोंद जाल्ली 50 जाती आनी भारतांत पयलेच खेपे नोंद जाल्ल्यो 38 जाती सोदून काडपाक BMCन येस मेळयला. बांदोड्या जैवविविधता वेवस्थापन समितीन गांवांतल्या अळम्यांच्या जैवविविधतायेचो अभ्यास आनी दस्तावेजीकरण करपाच्या वावराच्या वांगडाच आनीक एक खाशेलो उपक्रम केला, तो म्हळ्यार बियांची बँक. ह्या उपक्रमांतल्यान बांदोड्या BMC शेतकारांक बियो दिवन थळव्या पिकांची लागवड करपाक मजत करतात. लागवड केल्या उपरांत ते शेतकारां कडल्यान नव्यो बियो एकठांय करतात. आयज जागतीक सायकल दीस. दर वर्सा 3 जून हो संवसारीक सायकल दीस म्हणून मनयतात. एप्रील 2018 वर्सा संयुक्त राष्ट्र महासभेत हो दीस सायकल दीस म्हणून घोशीत केलो. 2 शेकड्यापासून वापरात आशिल्ल्या सायकलीचे वेगळेपण, तिचो दीर्घ वापर आनी आशिल्ले अष्टपैलू गुण, तशेंच ती एक सादी, परवडणारी, विश्वासू आनी पर्यावरण अनुकूल अशी शाश्वत येरादारीचे साधन हो हाचो फाटलो संकल्प. सायकल चलोवपाचे कितलेशेच फायदे आसा. जसजशी वाहनां वाडलीं तसतशे लोक चलप वा सायकलींनी भोंवना जाले. तरी खूब जाण स्वताक निरोगी दवरपाक सायकलीचो वापर करतात. सायकल चलयल्यार वजन कमी जावपाक मजत जावपा वांगडाच स्नायू बळकट जातात. पर्यावरणाचें रक्षण हें तर सायकल शिकयता, कारण इंधनाचो खर्च नासता आनी कसलीच दुशीत हवा सायकल सोडिना. तशेंच गोडे मुताचे दुयेंतींकूय सायकल चलोवप हो एक बरो व्यायाम. केंद्र सरकारान मंजूर केल्ल्या 3 नवीन फौजदारी कायद्याची अंमलबजावणी गोंयांत 1 जुलय सावन लागू करपाक गोंय सज्ज आसा अशें गोंय पुलीस महासंचालक जसपाल सिंग हांणी म्हळां.
भारतीय दंड संहिता 1861, फौजदारी प्रक्रिया संहिता 1973 आणि भारतीय पुरावा कायदो 1872 हे 3 पोरणे फौजदारी कायदे, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, भारतीय सक्षम संहिता आणि भारतीय न्याय संहिता म्हणून लागू जातले आणि ताचो कसलोच वायट परिणाम ना अशें जसपाल सिंग हांणी म्हळां. नवीन उपकरणां खरेदी खातीर निधी मंजूर करचो, गुन्यांवाच्या घटनास्थळाचे फॉरेन्सिक तपासणीक मान्यताय दिवची अशी राज्य सरकाराक विनवणी केल्या. तशेंच CCTNS प्रणाली हाताळपी पंगडान बारकायेन वेगवेगळ्यो चांचणी घेतल्या अशी माहिती सिंग हांणी मुखार दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. असोचेम गोंय राज्य विकास मंडळ, भलायकी सेवा संचालनालय, व्हिक्टर अपोलो हॉस्पिटल, कलरकॉन एशिया प्रायव्हेट कंपनी हांच्या जोड पालवान पणजेंत मासीक पाळी भलायकी आनी गर्भाशय मुखाचो कर्करोग ह्या विशयाचेर मार्गदर्शन कार्यावळीचें आयोजन केलें. ह्या वेळार असोचेमाचे अध्यक्ष पल्लवी साळगांवकार, गोंय भलायकी सेवा संचालनालयाचे डॉ मोहनराव देसाय, गोमंतक आयुर्वेद महाविद्यालयाची डॉ गीता पत्की, व्हिक्टर हॉस्पिटलाचे डॉ अविनाश आनंद हांणी मार्गदर्शन केलें. मासीक पाळी हो आमच्या देशांत अजूनय चिंतेचो विशय आसा. भलायकी सेवा संचालनालया वतीन वेगवेगळ्यो शाळा आनी आंगणवाडीत हे विशयीचे वेगवेगळे उपक्रम राबयतात. राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यावळीच्या अंतर्गत गांवगिऱ्या वाठारांतल्या सुमार 20 शाळांत हो कार्यक्रम राबयतात. ह्या शाळांनी चलयांक मोफत सॅनिटरी नॅपकीन दितात अशी माहिती डॉ मोहनराव देसाय हांणी दिली. पल्लवी साळगांवकार हांणी येवकार दिलो. गोंय राज्य ग्रामीण उपजिविका अभियानाच्या मजतीन गोंय शेती महाविद्यालय पोरणे गोंय हांगा सत्तरी आनी दिवचल तालुक्यांतल्या बायलां बचत गटा खातीर एका दिसाची गांडूळ खत प्रशिक्षण कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ह्या कार्यावळीक गोंय शेती महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉ सुरेश कुंकळीकर, उत्तर गोंय जिल्लो ग्रामीण विकास संस्थेचे वेवस्थापक आशिश नाईक, गोंय शेती महाविद्यालयाचे सहाय्यक प्राध्यापक डॉ गोविंद परब हजर आशिल्ले. गोंय राज्य ग्रामीण विकास मिशनाच्या उपक्रमाची आशिश नाईक हांणी म्हायती दिली. प्राध्यापक सलोनी पाटील हांणी गांडूळ खत तयार करपाची प्रक्रिया सांगली. गोंय शेती विभाग आनी हेर सरकारी येवजण्यां विशीं म्हायती जिल्लो वेवस्थापक मंदार गांवस हांणी दिली. कार्यावळीत वांटेकार जाल्ल्या बायलांक प्रशस्तीपत्रक भेटयलें. पावस सुरू जावपाच्या फाटभुंयेर दूदसागर धबधबो पर्यटन 1 जुनासावन बंद दवरपाचो आदेश सरकारान दिल्लो. तो आतां वाडीव मुजत दिल्ल्यान पर्यटक वेवसायिकांक थाकाय मेळ्ळ्या. पावस आनी रानजिवांच्या सुरक्षेच्या फाटभुंयेर कुळे हांगाचो दूदसागर धबधबो 1 जुनासावन बंद दवरचो असो आदेश रानजीव आनी पर्यावरण पर्यटन विभागान जारी केल्लो. पूण आमदार गणेश गांवकार हांणी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे कडेन हे विशीं चर्चा करून पर्यटन हंगाम वाडोवपा विशीं म्हणिल्लें. दूदसागर टूर ऑपरेटर्स असोसिएशनान आमदार गणेश गांवकार हांची भेट घेवन हो आदेश रद्द करपाक निवेदन दिल्लें. आमदार गणेश गांवकार हे सदांच जीप चालकांक आदार दितात. 2012 आदी हांगा खूब कमी जीप आसताल्यो, पूण तांणी फुडाकार घेवन ही संख्या वाडयली. कुळ्या न्हंयचेर रॅम्प घालो, येरादारी दर वाडोवन दिलो अशे वेळार कुळे पंचायतीचे सरपंच गोविंद शिगांवकार उलयले. श्रमधाम संकल्पनेचे ब्रँड एम्बेसेडर म्हणून आदले केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू हांकां वेंचल्यात. तेच वांगडा श्रमधामाच्या 1000 कार्यकर्त्यांक सोपूत दिवपाक कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. मुखेल सोयरे म्हणून केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक आशिल्ले. आमी संतांचें प्रवचन आयकतात, संत उपदेश करतात आनी देशा खातीर आनी समाजा खातीर कार्य करपाची शिकवण दितात. हेच शिकवणीचें कार्य श्रमधाम संकल्पने वरवीं काणकोणचे आमदार आनी सभापती रमेश तवडकार करतात अशे वेळार श्रीपाद नायक उलयले. घर नाशिल्ल्यांक घर दिवप हें गोंयांतूच न्हय तर देशभर पावतलें. प्रधानमंत्र्या मेरेन ही संकल्पना पावतली असो विश्वास उक्तावन आपल्या सुखदुख्खात कोण तरी आसा ही भावना रमेश तवडकार हांणी दाखोवन दिली अशें श्रीपाद नायक उलयले. डिसेंबर म्हणसर श्रमधामा अंतर्गत 100 घरां बांदतले. ह्या कार्याक म्हाका बरे कार्यकर्ते लाभले म्हूण हांव हें काम करपाक शकलों अशे वेळार रमेश तवडकार उलयले. इग्निसवाडो मार्ना शिवोली हांगा बिबटो नदरेक आयिल्ल्यान राना खात्यान ह्या वाठारांत CCTV कॅमेरा लायल्यात. ह्या कॅमेराच्या फुटेजा वरवीं राना खातें त्या बिबट्याक धरपाचो प्लान करतले. 30 मेक राती बिबटो रस्तो हुपून रानांत वतना एका सुरक्षा रक्षकान पळयल्लो. उपरांत राना खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी पळोवणी केली तेन्ना तांकां बिबट्याच्या पावलाचे ठशे आनी विश्ठा सांपडली. देखून ह्या वाठारांत बिबटो वावुरता हाची खात्री जाली. देखून थंय CCTV कॅमेरे लायले. बिबट्याचे खबरेन लोकां मदीं भंय पडला. राना खात्याक हे विशीं कळयलां आनी त्या बिबट्याक धरपाक ते वावुरतात. लोकांनी रातच्या भोंवतना जतनाय घेवची अशें थळावे पंच विलियम फर्नांडीस हांणी मागलां. अंजुणे धरण प्रकल्पाक सुमार 36 वर्सां जाल्यांत, पूण हो प्रकल्प पुरायपणान सुरक्षीत आसा आनी थंय तशेंच सरभोंवतणच्या वाठाराक कसलोच धोको ना अशें ह्या प्रकल्पाच्या सुरक्षीततायेचो नियाळ घेवपी समितीन म्हळां. हे समितीन हांगा भेट दिवन वेगवेगळ्या घटकांचो अभ्यास केलो आनी सुरक्षीततायेचो नियाळ सरकाराक दिला. प्रकल्पाचें मुखेल बांदकाम, जलाशयाची सद्य परिस्थिती अशे वेगवेगळे घटक समितीन तपासले. सध्या थंय उदक कमी आशिल्ल्यान पुराय थराचें निरीक्षण जालें ना, तरी हो प्रकल्प भक्कम आसा आनी देखून चिंता करपाची गरज ना अशें मत समितीन उक्तायलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेची मतमेजणी फाल्यां. एक्झिट पोलाचेर राजकीय पक्षां मदीं नेटान चर्चा, निकालाची लोकांक उमळशीक. शाळा 4 जुनासावन सुरू. फाल्यांच्यान सुरू जातलो शाळेंत भुरग्यांचो किलबिलाट.
आयज जागतीक सायकल दीस. भलायकी बरी उरपाक सोपो आनी सादो उपाय सायकल वापरप ही संकल्पना. 3 नव्या फौजदारी कायद्याची अंमलबजावणी करपाक गोंयांत 1 जुलय सावन. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.